फाटले जरा हे ओपन भी आता है ना ना असं नाही हां ऐसे नाही ना अबे हेलमेट दे हेलमेट रख ऐसे पकड़ गो माडी बाई देंगा नहीं गो पिज्जा ना गो माडी आहे दिगा ऐसे ठीक है ना जमीन चे आहे ना बरोबर होय हाय दे हाय आणि ते उल्लो होई गेल तो पिज्जा नो सगळे होय रहे हाय फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल कशें आहे तुम्ही सगळीं आसोच मत तुमी सगळीं बरें आहाय म्हण आमी बी बरें आहाय आयज न्हू हांव न्हू चिंत्तालें अशें करून बसून पयलींच आमचो काजरां वयता ते दोणो पयलीं आमी धाकटे आसता दोणो मिन्स अशें करून सेकेंड डे जाता ते दोणो सायडीन येदेशें अशें करून बिफाचें चोरीस मास म्हणून घातालीं येदेशें सो हांव चिंत्तालें हांव बाये सांगतालें पयलीं तें अशें करून बरें लागतालें मांस खावपाक मिन्स तें येदेशें दिताय तो पुलाव बरो लागतालो आनी टेस्टी लागतालें तें खावपाक आनी एक तोरा शीर आसताली धाकटीशी सायडीन सो आतां हांवें कितें म्हणलें म्हाका म्हणपाक लागलें तें जाल्यार मामा तें कोरया गे म्हणपाक लागलें आतां हांव म्हणलें ओके म्हणलें कोरया म्हूण सांगलें चोया म्हूण सांगलें आतां हांव तें तुमकां ते भाशेन बीफ चोरीस मास करून दाखयता आनी तुमी न्हू मांस घेतलो न्हू मातशें सॉफ्ट घे आनी तें न्हू बारीक बारीक आतां आमी दुकरा मासा कितें करून ते बारीक बारीक कातरताय ते भाशेन ते बारीक बारीक येता ते पिसीस करपाचे कातरपाचे ओके सो आतां आमी तें हांव तुमकां दाखयता हांव कितें करून करतें आनी तुमी बी ट्राय करा आनी चोये मिन्स कितें करून जाता ओके पाव किलो बीफ आतां हांव तें तुमकां दाखयता चोरीस मासा भाशेन कितें करून करताय तें पयलीं कोता न्हू काजराक ते भाशेन पुलावचे घालून खाता तें येदें तें घालून दिताय तीं सो हांव घातलें मीठ आनी घालपाचें जिंजर गार्लीक पेस्ट एक जिंजर गार्लीक पेस्ट लावपाचो आनी मिक्स करपाचें आनी सायडीन दवरपाचें तें जालें म्हगेलें हांवें जिंजर गार्लीक पेस्ट लायलो आतां हांव तुमकां तेजो मसालो दाखयता मसालो घेतलें रेड चिलीज आनी येदीशी आमटाण घेतलें जीर घेतलें तिखी घेतलें आनी मिरयां घेतलें म्हणजे कालाफुरा आनी लसूण आनी आलें आतां हांव न्ही सगळो मसालो न्हू असो न्हू मिक्सरान हांव हाडटलें आनी हितून न्ही हळदी घातलें आतां हाडून मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें सॉरी हांव विसरलें तुमकां दाखोवपाक एक गुड्डी न्हू विनेगर घालें ओके आनी तुमी न्हू मसाल्या पासून घालपाक जाता हाडपाक विनेगर थोडीशी मिक्स करपा जाता नाजाल्यार मासा लायन दवरपा जाता तेशें कांय ना मासा लायन दवरपा जाता नाजाल्यार मिक्सरान हाडपा जाता ओके अच्छा मुगे मसालो जालो रेडी आतां हांव कितें करता जाणा आतां हांव होण्ण घातां सो होण्णान दाखयता हेचो हांव घातां 3 कांदे आनी 2 टोमाटां आनी 2 जिते मिरसांग घातलें कांद न्हू सुबेज घालें जितलें तूं सुबेज घाता न्हू तुगे मांस न्हू बरें जातलें कित्याक चेरीस मासा भाशेन हांव करता न्हू सो तेका लागून कांद न्हू सुबेज घालें आतां हांव हो कांद साफ करतलें आनी हांव तो बारीक कातरता आनी मागीर होण्णां घालता मागीर तुमकां दाखयता कितें करपाचें सो आतां हें कुकर घेयला कुकरान गरम करून दवरला आनी कुकरान हांव तेल घातां तेल घाल म्हणटकच हांव तितून घातलें कांदो कांदो बरो भाजून घेतलें गोल्डन ब्रावन जालें म्हणटकच मागीर हांव तितून घातलें 2 टोमाट घेयले हांवें धाकटीशी मागीर हांव तितून 2 टोमाट घातलें हें गोल्डन ब्रावन जालें म्हणटकच आनी कढीपत्ता घातलें कढीपत्ता हातान घातां ते कढीपत्ता घातां आतां मातशें गोल्डन ब्रावन करता आनी मागीर तुमकां दाखयता मागीर मुखार कितें करपाचें काम जालो आतां हांव तितून घातां टोमाट आनी अशें जिते मिरसांग 2 घायले आनी तुमी मिक्स करें बरें भाजून घे टोमाट मोव जावपाचें
जालें टमाट मूग जालें आतां हांव आतां मसालो घातलो तो सगळो आतां हितून घालपाचो आनी हो मसालो मात भाजून घेवपाचो हे बीफ न्हू हितून घालें सगळें मात मिक्स कर आनी मिक्सरान न्हू उदक मिन्स तो मसालो लागलो आहलो न्हू सो तितून हांव इदेचें मिक्सरान घालून उदक घालून तितून इलें घायला आनी आतां तें हितून घालता थोडेशें आनी हांव हें मिक्स कोता आनी हांव आतां कुकर बंद कोता स्लो आनी तितून उदक बी कांय घायना स्लो गॅसीचेर दवरून हांव मिक्स कोतलें तेजें उदक सुट्टलें थोडेशें कित्याक तें हें न्हू हें चोरीस मास कोत्ता न्हू मातशें दाटू आसता सो तेका लागून तें दाट करूं पडटा खबर आसता तुमकां पयलीं तेंपा अशें करून काजरां बी वयता तेदो दिता ती घान सायडीन येदेशें मास घान आनी एक तोरा पोडी घाताली न्ही फ्रेंड्स तेंचें गेलें बीफ चोरीस मास जालें रेडी सो अशें करून दाट जावपा जाय तुमकां जाय जाल्यार आनी पासून सुकोय तशें कांय प्रॉब्लम ना दाट करपा जाता थंय आनी न्ही तितून हांव न्हू तुमकां टेस्ट बी तुमचो हें मीठ जाल्यार मीठ घालें मॅगी जाल्यार मॅगी घालें ओके आतां हांव तितून घालता न्ही इल्लीशी शुगर बरी न्हू साकर उडयता तितून कित्याक आमगे तें न्हू मिरसांग मातशी तीख आहाय ते आमगे मिरसांग हांव ते मिरसांग ते हें हाडटा ते घारां ते हें कोताय न्हू तेसो हांव मिरसांग घालता हांव कश्मीरी मिरसांग उजार केलो न्हय सो सद्या ते आहाय ते घायले म्हणजे मिरसांग्यो टेस्ट करून चोयता सारकें जालें परफेक्ट सारकें टेस्ट सारकें येयला बरें आतां खावपाक हांवें टेस्ट करून चोयलां मिठा सारकें आहा आनी सारकें तिखसाणें बी सगळें सारकें आहा आनी समज तुमकां विनिगर समज उणी लागता न्ही जाल्यार तुमी विनिगर हितून घालपाक शकता एक गुड्डी घालपाक जाता तेशें करून वयल्यान उडोवपा जाता आतां हांव तुमकां दाखयतां सो फ्रेंड्स हेचो मुगेलें जालें चोरीस मास रेडी बिफाचें आनी तुमकां खबर आहा न्हू पयलीं तेंपार लोक अशें करून कोतालीं आनी सेकेंड डे आमी वयता जाणो व्हंकलेक थिंगा अशें करून प्लेट रेडी करून दितालीं उगडास आहा आसतो तुमकां थोड्या लोकांक आनी तें एक बरें लागतालें खावपाक सारकें टेस्टी लागतालें चोय अशें करून प्लेट रेडी कोतालीं आनी एक सायडीन तोरा शीर आसताली उगडास आसा जाल्यार म्हाका खबर ना तुमकां कोण पयलीं सेकेंड डे बी वयता तांकां उगडास आसतलो पयलीं काजरां लोक अशें करून दितालो अशें करून ते मास कोतालीं रेड मास इफ आमगे तुमचें चॅनल लायक जाता लायक करें शेअर करें आनी सब्सक्रायब करें बाय गुड नायट